मुगाळासोर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राया आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक तूं प्रथम आनी अंतीम पयलो आनी निमाणो आरंभ आनी अंत काल आज आनी सदां सर्वदा तूं एकलोच सर पदवेदार देव आकाश आनी पृथ्वी सरतेली पण म्हजी उतरां केदींच सरानंद म्हूण तुवें सांगलाय तूं अमर सासनीक शाश्वत सनातन अनंत कालांचो देव जावन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय तुका वळख काडल्या ह्या भुरग्यां सांगाता तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवं तुजे उतार आयकोवची ती वर्ती कृपा दया काकूळट आमचेर वतलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता तशेंच ह्या बहुपवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान सोम्या ह्या भुरग्यांक आमकां कशें तुज्या अधीन दिताना नाही पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतत्वाच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी परगट करूंक आनी देवचाराची कुतंत्रां नाश कर तुज्या महिमेक आनी मानाक आमची जिणी आमी सारूंक जाय आशिल्ली कृपा आनी आदार आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 देवाक तुमी खाल जाया आनी देवचाराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन पळतालो मोगाळ भावा भयण्यानो आज सकाळी उठून जेजूक आयकून वय ताका लागीं जावन ताजी कृपा जोडूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी तेंचो उतार आयकोवया जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4:7 ओळ आमी आयकोवया जेम्स चॅप्टर 4:7 वास देखून देवाक तुमी खाल जाया देवाक तुमी खाल जाया देवसराक आड रावा देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन पळतलो आनी तो तुमचे तावन हां देवाक तुमी आड रावा वय मू देवचाराक तुमी खाल जाया न्ही गी न्हीद सुटल्या मू न्हीद बरी सुटला मू कोणाक आड रावाची कोणाक खाल जायची देवाक खाल जायची आनी देवचाराक आड रावाची आनी तो त्या दळा आमचे तावन पळतालो ದೇವರಿಗೆ ಒಳಗಾಗಿರಿ ಸೈತಾನನನ್ನು ಎದುರಿಸಿರಿ ಆತನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋಗುವನು म्हणतात ಆತನು ಬಿಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋಗುವನು म्हणतात मोगाळ भावा भयण्यानो देवाक तूं आनी हांव लागीं जाताना कसलीच पदवी सकत आमचे वर दुसऱ्यांची चलता गी चलाना आमी ते कंतार म्हणटा न्ही गी पिडे शिडेक भियेना दुस्मानाक हांव कावजेना जेजू म्हजो धांवून येता उलो मारताना 3 संगती आसात देवसार तुजे लागीं म्हजे लागीं देवाच्या भुरग्यां लागीं येना हे 3 संगती कितें पयलें जावन आसा जेजूचें अमोलीक रगत हें रगत तुज्या म्हज्या जिबेर आसतना ताजें बोळ आमचेर चलना चलता गी तुमी जाणात इस्रायल परजा इजिप्तांत गुलामपणांत आसतना न्ही गी संवार करणार धूत इजिप्ताच्या मलगड्या पुतांक नाश करूंक येताना देवाच्या प्रवादान कितें म्हणलें तुमच्या दारवट्यार कोणाच्या रागात लागूंक मन जातीचें शेळयेचें पूण आतां शेळी कोण आमकां दी जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत तुज्या म्हज्या जिबेर आसता पर्यंत देवचाराचें कुतंत्र आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर केन्नाय चलनात दुसरें जावन आसा देवाचें उतार हें देवाचें उतार तुज्या जिबेंत आसा तोंडांत आसा तुज्या काळजांत आसा ताजी कुतंत्रां तुज्या आनी म्हजे विरोध केन्नाय चलनात आनी तिसरें जावन आसा तूं खुद्द जेजूक साक्ष जावन जियेताना काळोख तुजेर जैत कोणें साक्ष जायची आं बापाय मागण्या घेता आवय मागण्या घेता भुरगीं मागण्या घेतात न्हय तुवें आनी हांवें खुद्द ताका साक्ष जावन जियेचे जेजूचो सोमी म्हूण तुज्या वंटान तूं चारतना काळोखाची सकत काळोखाची पदवेर तुजेर आनी म्हजेर बिलकुल चलना मोगाळ भावा भयण्यानो ब्रदर विक्रमान आतां सकाळीं आमकां सांगलें देवाक लागीं सरची वाट हर एक वाट ताज्या सेवका मुखांतर आमकां उक्ती के लागीं करूं ना हर एक दीस पळय हांगा मागणें आसा हर एक दीस विनवणी आसा हर एक दीस देवाचें उतर आसा हर एक दीस रेतीर आसा मोगाळ भावा भयण्यानो देवाक लागीं सरची हर एक वाट तुका आमकां उक्ती करून दी लागीं दिवना ह्या वाटेचो उपयोग करिना जाल्यार चूक कोणाची आमची गी कोणाची म्हण तुमी चिंतून पळया हर एक दीस हांगा मागणें आसा रेतीर आसा विनवणी आसा देवाचें उतर आसा देवाक लागीं सरचे हर एक वाटे ताज्या सेवका मुखांतर आमकां उक्ते केलात की करूं नात हाजो फायदो आमी जोडूंक आसा की ना हाजो फायदो आमी जोडूंक आसा ताजी कुतंत्रां ताजी कामां तुजे म्हजे विरोध चलची नात मोगाळ भावा भयण्यानो आज मोगाळ भावा भयणीनो सोम्यांची काकुळट दया कृपा मागची वाट तुका आनी म्हाका उक्ती केला हांगा ताज्या हातांत पडची सर्व कामां नाश करची वाट उक्ती केला की करूं ना केल्या तो एकच वाट आमी म्हणटा न्ही एकच वाट तूं सौम्या एकच वाट तूं धन्या
एकच वाट तू सौम्या एकच तुका न्ही म्हाका बादच्या वेची एकच वाट संवसारान जायते येवंक पुरो बारी फेमस आसूंक पुरो ते खंयचेच तुका न्ही म्हाका बचाव करिना बचावेक व्हरिना ಕಿವಿಯಲ್ಲಿ ಬಿದ್ದ ಸಂದೇಶ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆಯಾಗಿ ಪರಿವರ್ತನೆಯಾಗಬೇಕು ऐकत आहे सोम्याचे उतर ते सोम्याचे उतर तुझ्या खानांत पडलेले काळजांत भावार्थ जाऊन परिवर्तन जाताना देवसाराक तुझेर म्हजेर अधिकार ना खाली ऐकून वेचे नाही खाली ऐकून आमी वेचे नाही ऐक खाल्ल्या उतर तुझ्या काळजांत कितें करीचे भावार्थांत परिवर्तन जायचे आणि भावार्थांत परिवर्तन जाताना तुझे म्हजे मुखार कसलीच सकत रावंक शकना मगळ भाव भयणानो रावंक शकता गी ना देखून आज आमी आयकोवया देवाक लागीं सरचे वाटो खंयच्यो कोणाक लागीं सरूंक जाय आतां देवाक लागीं सरची वाट खंयची आज ह्या विशयांत आमी आयकोवया खंयची वाट तुका न्ही म्हाका सलीस आसा ताका लागीं सरची गी आमी पळोवया सलीस वाटे विशयांत आमी उलोवया कश्टाचे वाटो आसात ते आमकां जाय गी ओडोली ब्रदरान सांगलें न्ही गी उपवास करतले न्ही गी उपवास करण कुडीचो आत्मीक अभ्यास कुशीन दोन कुडीक दंडोवन जायते न्ही गी कश्ट काडटला ती वाट आमकां जाय गी नाका तुमी जिम्माक वेताल्यांक पळयलां न्ही गी पळयलां गी जिम्मा लागीं वरे कशे वेतात कारार या बायकार वेतात वय मू कारार या बायकार जिम्मा लागीं वरे घेतात जिम्मा भितर वेतात आनी कितें करचें सायकल गुड्डयतात जिम्मार वेताना कारार या बायकार वेतात भितर गेल्या उपरांत धांवतात आनी सायकल गुड्डयतात हांव कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमचे क्रिस्तांव अशेंच बायलान आमी बरे आसा म्हण दाखयता भितर गेल्या उपरांत आमची असली परिस्थिती कितें म्हूण कळीत जाता मागीर BP हाय कोलेस्ट्रॉल हाय चराब हाय थंय सायकल गुड्डयची पूण कारार वचून बायलान आमी कशें दाखयता बरो आसा भलायकेन घट्ट नीट फिट्ट आसा म्हण आमी दाखयता ताजे कुतंत्रय तशेंच तुका न्ही म्हाका बायलान बरो मागण्याक वेता रेतेरीक वेता हप्त्याक वेता म्हण बरो भावार्थ्या बरी तुका दाखयता आनी भितरल्या भितर तो पोकळ कामां ताजी करीतच आसता ताका पळया जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो सोम्या जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो सोम्या बस ताका पळया ताका लागीं दवरा कांयच भिवची गरज पळया ताका लागीं सरची सलीसाची वाट एक सांपावलो आमकां दाखोवन दिता खंयची म्हण आमी आयकोवया रोमन चॅप्टर 10 वर्स 17 ऐका ताका लागीं सरची एक सलीसाची इजी वाट तो तुका आनी म्हाका दाखयता रोमन चॅप्टर 10 वर्स 17 वाच तर संदेश ऐकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक प्रगट केल्ल्या निमती ಸಂದೇಶ ಐಕೋ ಮಿಳ್ತಾ ಸಾರಿದ ಸ್ವಾರ್ಥೆಯು ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರ. ಆ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಕ್ರಿಸ್ತನ ವಾಕ್ಯವೇ ಆಧಾರ. ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರ ಯಾವುದು? ಕ್ರಿಸ್ತನ ವಾಕ್ಯವೇ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರ. ओडोली भावा विक्रमान आमकां सांगलें न्ही गे आमची मोबायलां केदळां चलतात चार्ज केल्यार. आतां चार्ज स्कूटी आयल्यात म्हणलें ताणें वय मू ती खंय चलता चार्ज केल्यार. देखून आयकतना आमचें कितें हांगा चार्ज जाता. हें देवाचें उतर आयकतना तुजो आत्मो कितें जाता बरो चार्ज जाता बरो चार्ज जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आजकाल कितें जालां गे म्हणल्यार न्ही लेजी पीपल जाला आळशी लोक जाला. तुमी जाणात न्ही गे आतां संवसारांत ट्यूब बेबी म्हण आसात वय मू. खंयचे बेबी? ट्यूब बेबी आसात वय मू. तशे थोडे खाली यूट्यूब बेबी आसात. तांकां यूट्यूबार मात्र आयकूंक जायची. हांगा येवंक सभेक येवंक नाका. आनी गेल्या त्या शनवाराच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगलां थोडे झूम बेबी मात्र आसात खंय. खंयचे बेबी? ते झूमार फुल्ल जाम जावन गेल्यात थंयच. तांकां हांगा येवंक नाका साक्ष जावंक नाका आयकूंक नाका. हांगा देवाचें उतर म्हणटा आयकल्या वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका भावार्थोप जाता म्हणटा. न्हय घरा बसून न्हय झूमार न्हय यूट्यूब बेबी जाल्ल्या वरवीं कानांनी तो संदेश डायरेक्ट तुवें लायव्ह तुवें आयकल्या वरवीं म्हणटा मोगाळ भाव भयणीनो. तुमकांच हांव एक सवाल करता. तुमी यूट्यूबार आयकतात वॉट्सॅपार आयकतात ग्रुपार आयकतात वेबसायटार आयकतात अशें तुमकां जाता गी? एक फरक पडटा गी? तुमचें एक ध्यान उतरांचें आसता गी? ना. तुमी चिंतून पळया भायर बसून आयकूंक लोकांची परिस्थिती कितें जाला. तूं आनी हांव सदां येतले आमची परिस्थिती कितें जाला. आमची जाणवाय खंय गेला आमचो भावार्थ खंय गेला पळया. वय गी न्हय सत वय गी न्हय. पळया आमच्या घरा लागीं एक रिक्षावाला आसा. खंयचो वाला? रिक्षा चलयता. ताज्या रिक्षाचेर मुखार जीजस म्हणून व्हडलें नांव बरयलां. जीजस इंग्लिशान JESUS व्हडलें मुखार. ताजें बायल आमगेर आयिल्लें ताजेंच बायल आमगेर आयिल्लें. ते म्हणटालें
म्हज्या गोवान रिक्षार नांव मात्र बरयलां जेजूचें. बायल्यानच म्हणलें उतार. एक दीस कुटुंबांत आमच्या सांगता तो मागण्यांक सांगता मेळोना, मागण्यांक तो रावना. एक दीस म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक कुटुंबा समेत त्या रिक्षार बसून तो इगर्जेक आपोवन घेवन वचोना. या एक दीस त्या रिक्षार म्हाका आनी म्हज्या भुरग्यांक कुटुंबा सांगता खंयगी रेतीरीक आपोवन घेवन व्हरूना. ते शांतीक म्हणटाले तुमी कितलीं बरीं, हर एक दिसा हर एक शुक्रार शनवारा तुमी सांगाता रेतीरीक वेतात, कुटुंबा समेत तुमी वेतात, एक दीस म्हज्या घावान म्हाका आपोवन व्हरूना म्हणून. मोगाळ बाबा भयण्यानो, गेल्या त्या शनवारा शिकवणे दी फादर जेरीन सांगलां भावार्थाची जाणवाय तुका आनी म्हाका आसल्यार पावाना. या भावार्थाक साक्ष जावन तुवें आनी हांवें जी वैगी न्ही. जाणवाय मस्त आसा संवसारांत, ते जाणवाय तुका आनी म्हाका गरज ना. ल्हानशी भावार्थाची साक्ष जावन जियेल्यार तुवें आनी हांवें पुरो. हें तुमी येवन आयकतात पळया, हाज्या परस स्वर्त त्याग बलिदान कांय ना देवा मुखार. आमी इतलें केल्यार पुरो. वो व्हडलो त्याग जावन आसा तुमचो आनी आमचो. हे आमी हांव आयकता पळया, खालती जावन खालतेपण हे मोगाळ भावा भयण्यानो. पांयां तळा बसून खालती जावन आयकता पळया, हे आमचें खालतेपण जावन आसा. आनी कोणाक आयकाची? कोणायकी आयकोवचें न्हय, कोणायकी प्रगट करचें न्हय, कोणायचेर भावार्थ दवरूचो न्हय. तो एकलो मात्र प्रगट जायचे. तो प्रगट जातना मात्र देवसाराची कामां कुतंत्रां काळोख आमी गुड्डावंक जाता आनी कोणाच्या नांवांनी काळोख गुड्डावंक जायना, माडोवंक जायना. आतां आमी हांगा इतलो लोक आसा वय मू, सगळ्यांक देव वळखता गी? कोणी उलयना. तुमी सांगा, देव सगळ्यांक वळखता गी? अळे ना म्हणटात. मागीर काय लागायला देव तुमकां वळखना जाल्यार? पळया, आमी सगळीं आयल्या जाल्यार देव सगळ्यांक वळखना. कोणाक देव वळखता आमी आयकुया. नहूम प्रावदेसो बूक अवस्वर 1:7 आनी 8 आमी आयकुया. नहूम चॅप्टर 1:7 आनी 8. कोणाक देव वळखता आमी पळोवया. त्या प्रवाद्या मुखांतर तो सांगता. सर्वेस्पर बरो आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज. आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज जा बरी. आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. मोरये मायेचेर विश्वास दवरल्यांक तो वळखना. संतां भक्तांचेर विश्वास दवरल्यांक तो वळखना. पूर्ण क्षेत्रांत गुड्डयतल्यांक तो वळखना म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. आज संवसारांत जायतो जमो एक जावंक पुरो तांकां कोणायकी देव वळखना म्हणटा. कोणें ताचेर विश्वास दवरला तो मात्र तांकां मात्र वळखता. खंय परत वाच ती वळ. सर्वेस्पर बरो आकांताच्या वेळार तो एक बुरूज. आकांताच्या वेळार तो मात्र एक बुरूज. आपणाचेर विश्वास दवरलेल्यांक तो वळखता. सकाळी हांव बसून बायबल घेवन नियाळ करनासतना वॉट्सॅपार देवाचे उतार आयले. ह्या भयणीन आयरे बयन हेंचो उतार म्हाका धाडिल्ले. कोणाक वळखता तो? सांगा. ताचेर विश्वास दवरना आयला जाल्यार तो तुका आकांतांतलो भायर काडटा म्हणटा. कसलोय आकांत जावं, कसलो संवसाराचो आकांत जावन, काळोखाचो आकांत जावन, पिडेचो आकांत जावन, दुबळिकेचो आकांत जावन, कसलोय आकांत जावन कोण भायर काडटा? आमी म्हणटा निन्नन्ने नंबी बंदेनु येसय्या, निन्नन्ने नंबी बंदेनु, निन्नन्ने नंबी बंदेनु येसय्या, निन्नन्ने नंबी बंदेनु. ನೀನೆ ನನ್ನ ಜೀವ, ನೀನೆ ನನ್ನ ಸತ್ಯ, ನೀನೆ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗವಯ್ಯ. ನೀನೆ ನನ್ನ ಜೀವ, ನೀನೆ ನನ್ನ ಸತ್ಯ, ನೀನೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಂಬಿ ಬಂದೆನು ಏಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನನ್ನೇ ನಂಬಿ ಬಂದೆನು, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಏಸಯ್ಯ, ನಿನ್ನನ್ನೇ. तुम्ही कोणाक पातयेवन आयल्यात? ताका पातयेवन आयल्यार तुमचेर कितें आकांत आयला तो काडटा म्हणटा. आज कसलो आकांत घेवन ताच्या पांयां तळा आयल्याय तो हर एक आकांत तो एकलो मात्र काडूंक शकता. मोगाळ भावा भयण्यानो, ताचेर एकल्याचेर विश्वास दवरा. मागीर 8वी ओळ आयका, कसला आकांतांतले तो भायर काडटा पळया. 8वी ओळ वास. आवराच्या लोटापर्यंत तो तांकां वळखता. आवराच्या लोटापर्यंत तो तांकां वळखता. आपल्या विरोध्यांचो तो नाश करतलो. आपल्या विरोध्यांचो म्हळ्यार तूं ताजो भुरगो जातना, पूत जातना तुज्या विरोध्यांचो तो नाश करतलो. आनी आपल्या दुस्मानाचे पाठीक लागून अंतकरान तांकां लोटतलो. कोणी तुका दुस्मान आसा जाल्यार ताच्या पाठीक कोण लागतलो? तुवें शांत रावल्यार पुरो. तूं हांगा रेतीरीक यो, देवाचे उतार वास, आयक, संतोशान बस. ते दुस्मानाचे काटापेटी करतलो एकलो आसा गी ना? तो तांच करता काटापेटी. थोडी तुमचेर
मोसोर करतात या जळतात. कारण कितें जाणान गे तुमचेर देवाची दया आसा देखून तुमचेर मोसोर करतात. पुरा जाणांचेर मोसोर करना हो संवसार. पुरा जाणांचेर होट्टेक इच्छू पडना, होट्टेक इच्छू ना. तुका देवाची कृपा आसा, काकुळट आसा, दया आसा देखून लोक मोसोर करता. आमकां देवाचो आदार चड आसतना संवसारी लोकांक जळांनी चड आसता. तोणी तुमचेर मोसोर पावता जाल्यार तुमी खुशी पावाची. कित्याक म्हाका देवाची दया आसा, काकुळट आसा, कृपा आसा. हांव आतां वर एक मात न्ही, मरण पर्यंत हांव बसून खातलो, धर्माचें खातलो. कित्याक म्हजेर देवाची दया आसा म्हण ताणें दाखयला. तो विश्वासी मोगळ भाव भयण, तूं विश्वासी रावताय, तो विश्वासी. हांव संवसारांतले पयशे काताराचे रियल आनी म्हज्या कुटुंबाचो दबाजो पुरा सोण ताका लागीं सरला. तो म्हाका पसून आसा, तो म्हज्या कुटाम पसून आसा. म्हाका गरज आसल्यार ही 4 म्हयन्या पयलींच म्हजें सगळें तयार करून दवरता देव. तितले विश्वासी रावतना तो तुका विश्वासी तो रावता. हांगा देवाची उतर पडकिरे न्ही, हे काणयो न्ही, हांव बरोवन घेवन आयिल्लो न्ही. पवित्र आत्म्याची उतरां तुमी स्विकार करता जाल्यार हर एका गरजेंत, हर एका आकांताच्या वेळार, हर एका पिड्याशिड्या वेळार तो एक बुरूज जावन उबो रावता म्हणटा. कसो उबो रावता खंय? बुरूज जावन उबो रावता खंय. पळया देवाची उतरां. हे उतर आयकून भावार्थान तुवें आनी हांवें जी येतना कांयच आमकां उणें ना. आमी म्हणटा न्ही की म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. देखून आमी मागण्याक येताना, रितीरीक येताना, देवाचें उतर आयकूंक तुवें येताना तुजी कितें गरज आसा, आखांत आसा, तो काडटा म्हणून पयलेंच सत मानून तुवें आनी हांवें येवची. येवच्या पयलेंच तुवें कितें करीची? सत मानिची. आज म्हजी पिडा तो काडटा, आज म्हजे आखांत तो काडटा, म्हजें रीण तो काडटा, म्हज्या दुस्मनाक तो सोडवयता म्हणून तुवें चिंतूनच येयची. हाका म्हणटा तो भावार्थ. आनी आयकतना आमचो भावार्थ कितें जाता पळया. हेब्रेयांक बरयलो तो बरयणार सांगता पळया. तुवें येताना देवाच्या पांयां तळे येताना कशें येयची. हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 6 वाच. हेब्रेयांक बरयलें पत्र वर्स 11 6 वळ वाच बाय. तरी पूण भावार्थ विने कोणाचेनी देवाक मानवंक जायना. पळया, भावार्थ विने कोणीय देवाक मानवंक जायना. कित्याक देवाक लागीं सरतल्यान देव आसा आनी आपणाक सोदतल्यांक तो प्रतिफळ दिता म्हूण पातिजी. ದೇವರನ್ನು ನಂಬುವವರು ದೇವರು ಇದ್ದಾನೆ, ಆತನನ್ನು ನಂಬುವವರಿಗೆ ಪ್ರತಿಫಲ ಕೊಡುವವನಾಗಿದ್ದಾನೆ ಎಂದು ನಂಬಬೇಕು म्हणतात. कन्नड बायबलान कितल्या बरी उतरां बरयतात पळया. पळया आतां हांगा 5 जाण शिकवणदार आसात वय मू. फादर जेरीक धर आमी कितले जाण आसा? 5 जाण. आतां हें फेवरिजम म्हणटात पळय, फेवरिजम बिलकूल आसूं नजो देवाच्या सुवार्थेन. कोणी आज शिकवण दिवंक आसूं दी ना आसूं दी, तुवें कोणाक मतीन दवरून येयची. देव आसा देखून हांव येता, जेजू आसा देखून हांव येता, ब्रदर एंड्रू आसा देखून हांव येना, ब्रदर विक्रम आसा देखून हांव येना, वो आज रिक्सानाची शिकवण घे हांव येता ना. या फादर जेरी आज नांत गी ना. कोण आसा म्हणून येयची? देव आसा म्हणून तुवें येयची. एक मतींत दवर. तो भाव आज येना, म्हाका फोन करून सांगलें त्या भावान म्हाका येवंक जायना देखून हांव येना. त्या भयणीन कितें म्हटलें आज म्हाका येवंक जायना देखून तूं येना न्ही गो, हांव येना. कोणा खातीर येताय तूं? बदलाक सकाळीं येताना न्ही गे हाजे कश्ट आसा, देव काडटा गी पळय, काडिना जाल्यार मागीर डॉक्टर लागीं वता म्हण तशें येवचें न्ही. 50-50 करनाय ना. देव आसा आनी तो काडूंक शकता. देव आसा आनी प्रतिफळ तो दिता आनी दिवंक तो शकता. हें दोनी आमी पातयेची. अखंड भावार्थ ताचेर. देव आसा गी ना? डावट आसा गी? कोणाक म्हणे डावट आसा गी? हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यांक कळीत आसा वय मू. कोणें वस्ती रितीर करी नासलेली आसा जाल्यार तांच्या खातीर देव आसा गी ना? आतां इजिप्तांत मैजेक सरस्पर देव कितें म्हणटा? वस आनी म्हज्या परजेक इजिप्तांतले गुलामपणांतले भायर काड म्हणटा वय मू. ते दाळा मैजे कितें म्हणटा? तो लोक म्हाका विचारता देव म्हणल्यार कोण? तो आसा गी, ताचें नांव कितें म्हणटाना सरस्पर देव मैजे कितें म्हणटा आमी आयकुया. निर्गमनाचो बूक ऑफ वर्स 3 14 वळ पळया. देव आसा गी ना पयलें तुका आनी म्हाका कळीत जायचे मोगळ भाव भयण्यानो. नाजाल्यार वो ब्रदर देव आसा म्हणटा तो खंय आसा म्हण तुमी म्हणूंक आसात. देवान मैजेक म्हळें, एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 14 देवान मैजेक म्हळें, जो हांव आसा तोच हांव, जो आसा तोच हांव. आनी फुडें वळोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायलिताक अशें सांगूंक जाय, हांव आसा आनी म्हाका तुमचेशी धाडला. कोण आसा? आमी रेतेरीक आज आसा, येवच्या शुक्राराक काजार आसल्यार आमी ना मागीर वय मू. खंय रोस आसल्यार आमी ना. तूं आसा बे दुसरी आसात.
आतां कोणी येवन छापतात कोणी एकलो मरण पावलो आमी आसा हांगा हांगा आमी मरनांक आमी आसा की ना आमच्या गॅरंटी ना आतां परवा आतां खंय चिंता म्हाका घट्ट ताप आयलो हांव आसा हांगी सांगा न्ही ताप आयलो उबें रावंक जायना पांय कडकडटा हांव आसा हांगी म्हजी गॅरंटी ना कोणाची गॅरंटी एकल्याची आसा ताणें वळख दितना अशें सांगून हांव एक दीस आसा एक दीस ना म्हणून ताणें वळख दिसना अशें सांगून हांव दुर्बळ म्हणून पळया खाली कितें म्हणलां तुज्या कश्टांच्या वेळार दुखांच्या वेळार पिडे वेळार आखांत्या वेळार निराशी जाल्ल्या वेळार हांव आसा म्हणचो अर्थ आसा म्हळ्यार तुका जाय जाल्ल्या वेळार हांव आसा आसा गी ना आतां देवाक डायरेक्ट मेळोंक जाता की तुवें आनी हांवें वचून कोणाक डायरेक्ट मेळोंक जाता देवाक डायरेक्ट मेळोंक जाता गी कोणाक आमी डायरेक्ट वचून मेळयेत जुवांव चोवांजेला वस्वर 3:30 आमी आयकोवया कोणाक आमी मेळोंक जाता कोणाक आमी मेळोंक जायना म्हणून आमी आयकोवया जॉन चॅप्टर 3:36 वाच जो कोण पुताक सत मानता जो कोण पुताक सत मानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा ताका सस्नीक जिवीत मेळटा जो कोण पुताक खाल जायना आनी जो कोण देवाच्या एकल्याच पुताक खाल जायना तो सस्नीक जिवीत देखसो ना ದೇವರ ಮಗನನ್ನು ನಂಬುವವನಿಗೆ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ಅವನಿಗೆ ಒಳಗಾಗದವನಿಗೆ ನಿತ್ಯ ನಾಶನ म्हणून बरयला कन्नडात खंयचें जायची तुमकां नित्य जीव जायगी नित्य नाशना जायची गेल्या त्या शनिवारा फादर जिरीन बरी आमकां शिकोवन दिला आनी तांणी सांगलां जेजू क्रिस्त आतां तुका आनी म्हाका लॉयरा बरी वाद करतलो प्रतिवाद करतलो वय मू पूण एक वेळ येतलो तो सिंहासनार अधिपती जावन बसतालो तुज्या आनी म्हजो न्याय घेवन तो वेचना डायरेक्ट कितें आसा तें फर्माण दितलो आयकलां गे तुमी हांवें बरी मोतयां म्हज्या काळजांत रोंबोवन दवरता रोंबोवन जीव आसतना मात्र तो लॉयर हांव आनी हें संवसारीक जिणी आमी काबार जाली तो आमकां लॉयर न्हय तो आमकां जड्ज जातलो जड्ज हांव धैर्यान सांगता कोणूच मरी कोणूच सांत भक्त कोणूच राज्य राय न्ही जेजू क्रिस्त एकलो मात्र तुका आनी म्हाका बाचावी तुमकां बेजार जाला व्हडना म्हज्या जेजूक महिमा जाता परत वाच बाय ती उतार परत वाच एक जो कोण पुताक सत मानता जो कोण पुताक सत मानता ताका सस्नीक जिवीत मेळटा कोणेय डायरेक्ट वचोन जड्जाक मेळोंक जाता गी पयलें कोणाक मेळाजे लॉयराक मेळाजे केस फायल करीजे ताणें डेट दिजे जड्जा लागीं उलयजे मागीर आमी वसाजे देखून तुजो आनी म्हजो लॉयर कोण देवाच्या पुताक जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गीचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गीचो सोमे आमा पातक्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमे आमा धनी आमा सर्वांचो तो एकलोच मोगाळ भाव भयणीनो ताका मागीर मुखार वास जो कोण पुताक खाल जायना जो कोण पुताक खाल जायना तो सस्नीक जिवीत देखसो ना तो सस्नीक जिवीत देखसो ना पूण आपणाचेर देवाचो क्रोध हाडटा कितें हाडटा तुमी बेजार पावनाका एक विशय हांव सांगता पळया फादर जेरी केदारी बोब मारन सांगतात वय मू 31 वर्सां 31 वर्सां तांणी सुवार्ता परगट करनासा जेजूचो सोमी म्हणून वय मू जेजूचो धनी म्हणून वय मू आतां तुमी जावंक पळय 31 वर्सां तावन तुमी आयकोन नात आतां थोडी वर्सां आमची जाली गी जावं ना 3, 5, 10, 15 न्ही गे इतली वर्सां आयकोनी तुमी आनीकी तोच सत म्हळ्यार जेजूचो खरो देव म्हणून तुमी सत मानून घेनात जाल्यार निमाणे ही सुवार्ताच तुज्या आनी म्हज्या नासाची कारण जातली म्हणटा चित दिवन आयका ಈ ಸುವಾರ್ತೆ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರವಾಗಿದೆಯಾ ಅಥವಾ ನಿನ್ನ ನಿತ್ಯ ನಾಶನಕ್ಕೆ ಆಧಾರವಾಗಿದೆಯಾ ನೀನು ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳಬೇಕು जर जेजूचो सत तोच खरो देव म्हूण तूं आनी हांव सत मानिना जाल्यार ही सुवार्ताची दीस तुज्या आनी म्हज्या नासाची कारण जातली म्हणटा मुखार आमी आयकोवया पळया आमी आयकोवया तेसलोनिका 2 chapter 2 verse 10 आनी 12 वाच जायती वर्सां तुवें आयकलाय पूण तें सत मानिनाय जायती वर्सां आयकलाय आयकताय वेताय सत मानिनाय मन बदली नाय जिणी बदली नाय तर कितें करतलो देव पळया एक उतार आयकोवया आनी नास जातल्यांक सर तरांच्या नाडग्या गडितांनी बुळ घालतलो ते नास जातलेच
कित्याक स्वताचो मोग कर, स्वताचो मोग कर न आपली सडवण जोडोंक आपली सडवण जोडूंक ताणी इन्कार केलें. ताणी इन्कार केलें देखून फोट असलेले सत मनशा खातीर कितें फोटी आसा पळय तेंचो तुमी सत म्हणून मानून घेवचे खातीर फोटयता तसलो एक बळादीक प्रभाव फोटयता तसलो एक बळादीक प्रभाव देव तांचेर धाडटलो. हाज्या पयले बाबा रिक्सानांनी देवाचे उतार दिवन हें सांगलां. आयकलां मग तुमी? देव जायतें तुका कळीत करता, सत कळीत करता प्रवाद्या मुखांतर, शिसा मुखांतर, सेवका मुखांतर, उतरा मुखांतर. तूं पातये न्हय, सत मानिना जाल्यार निमाणे देवूच एक असलो प्रभाव घालता खंय. तुवें कितें फोटी आसा पळय तेंचो सत मानचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार त्या वरवीं आमचो कितें जाता? देखून ही सुवार्ता तुज्या भावार्थाक आदार जावन आसा गी, ही सुवार्ता तुज्या म्हज्या नासाक आदार जावन आसा गी म्हणून तुवें आनी इल्लें चिंतूंक आसा मुगाळ भाव भयण्यान. आतां आमी इल्लेशें परना सरल्याक या. देवान इज्रायल परजा विंचून काडली वैमू आनी म्हजी खाशा परजा जशें करता म्हटलें वैमू. म्हाका मोगाचो लोक म्हटलें कोणाय कितें देवान विंचून काडूं ना, पूण तांकां विंचून काडच्या पयलें देवान एक एग्रीमेंट केल्ली, एक सल्लो केलो, एक सत्राय तांकां दिल्ली. कितें तुमी जाणात गी? आमी आयकोवया. देव बेश्टें कोणाक विंचून काडिना, देव बेश्टें कोणाक ताच्या लागीं हाडिना, देव बेश्टें कोणाक ताचो खाशा परजा करिना. करच्या पयलें एक एग्रीमेंट आसा, देव एक सत्राय दिता. इज्रायल परजे कितें सत्राय दिल्ली आमी आयकोवया. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 19:5-8 वाच. एक्सोडस चॅप्टर 19:5-8 आमी आयकोवया. त्या परजे लागीं कितें एग्रीमेंट केल्लें पळया देवान. म्हजी काशा परजा केदाळ तुमी जातात म्हूण सांगलें आमी आयकोवया. देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकाशात जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. कितें करूंक आसलें तांणी? पयल्यान ताजो ताळो आयकोंक आसलो, उपरांत तो ताळो कितें करूंक आसा? पाळूंक आसा. आतां तुमी सांगा आयकल्या शिवाय पाळूंक जाता गी? पाळच्या पयलें कितें आसा? फर्स्ट स्टेप तुवें आनी हांवें आयकजे, सेकंड स्टेप तुवें आनी हांवें कितें करीजे? पाळीजे. आयकल्या उपरांत सत मानीजे मोगाळ भाव भयणीनो. त्या दाळा मात्र तुमी म्हजी खाशा परजा जातल्यात म्हटलें. आनी कोण देवाक आयकना तो देवाची परजा जायना म्हण सत माना हांगा. तांकां पयल्यांत सांगलां तुमी म्हाका आयकता जाल्यार मात्र, तुमी म्हाका आयकून पाळटा जाल्यार मात्र तुमी म्हजो खाशा लोक, नाजाल्यार तुमी म्हजी खाशा परजा न्हय म्हणला देवान पयलेंच. आनी आमी कशें आयकूंक जाय म्हणून ब्रदर विजयान आमकां एक शिकवणेन सांगलें न्ही गी. ब्रदर विजयान कशें आयकूंक जाय गी म्हणून. कशें? बँकाक वेतात वयमू आमी चॅक घालता पयशे काडचे खातीर, मागीर कॉयन दितात वयमू. कॉयनात एक नंबर आसता, खंयचे म्हणचे 7 म्हणचे दा वयमू. आमचे कान खंय आसतात? टोकन नंबर 1 ना म्हजे न्ही. दुसरें कितेंय घरा बराबर गडाबडा गडा ते आवाज आसा काय म्हणून आमच्या कानान पडटा गी? बिलकुल पडना. खाली कान खंय आसतात? आतां तुमचे कान त्या प्रकार आसाचे, खंय आसाचे ते देवाच्या? अशें आयकाजे म्हणटा मोगाळ भाव भयण्यानो. त्या प्रकार एग्रीमेंट सरस्परा देवाचे. तुमी म्हाका पयलीं आयकाजे, आयकल्या उपरांत म्हाका पाळून घेयजे, त्या जाल्यार तुमी खाशा परजा जातल्यात म्हणटा. एक आवय बापायक 5 भुरगीं आसात म्हण चिंतया. 5 आसात. आतां 5 थोडीं आयकतात, थोडीं इल्लेशें आयकूंक फाटीं आसतात वयमू. आवय बापायक चड मोग कोणाचो आसता? कोण चड आयकतात पळया, सांगल्या कुडले धांवता करता पळया, तांचो चड मोग आसता गे आसना पळया. तुमी सांगतात कशें? त्याच प्रमाणे तूं सोम्याक आयकतना सोम्याचो काशा मनीस जाताय तूं. आतां हांव म्हणटा हांव सोम्याचो कास मनीस, कित्याक हांव ताका तशें तुवें सांग आयकतना तूं काशा जाताय वयमू. आतां सैरी मस्त आसात न्ही गे, पूण काशा दायजी म्हणना गे आमी. काशा सैरी म्हणना गे, म्हणटा ती म्हणनात. चेंबू दिता ना, आतां चेंबू ना न्ही गे. ही दायजी मात न्ही, काशा दायजी म्हणटात. हांगा आयकतना तूं आनी हांव कितें जाता? मावळो मात न्ही, काशा मावळो म्हणटा, काशा बापलो म्हणटा. एंड्रू म्हजो काशा म्हणटा. इतलें इल्लें वत्तू दिला मात तुका म्हाका कळटा, नाजाल्यार वो आयकूचें गे, वो शुक्रार घेयात वसाचें गी थंय. अशें आमकां चिंताप येता. काशा वळी गेल्या त्या शनिवाराक तें आयकल्लें, फादर जेरीन तें सांगलें, आज कितें सांगता की पळयजी पळयजी. एक आयकोनची उर्बा. तुमी जाणात न्ही गे, फादर जेरीन 100 शिकवणे दिल्ले पयले. कळीत आसात गे? निमाणे, मोर्न, जडती, हें कोण निमाणे. त्या वेळार हांव कतार आसलो आनी शांती आनी शानीशा ल्हान भुरगे गांवांत आसलीं. 4 बसां बदलून धांवून येतालीं. हर एका शनिवारा दीस सांजेर फोन केल्ल्या वेळार शांतीन म्हाका सांगचें,
काल मोरणा नियम करून झाला म्हणल्यार कालची गेल्या त्या हप्त्यान कितें जाला एक शिकोवण जाला येवच्या हप्त्यांत ही शिकोवणी पाल्या पात्र्या यावशांत उलयता म्हण आमकां पयलीं सांगलां एक तांची येवची उर्बा धांवची उर्बा हांगा मोगाळ भावा भयण्यानो हांवें तें दाडा पळयल्लें आज ही उर्बा आसूंक जाय गेल्या त्या आयतारा हें सांगलां ह्या आयतारा काल सांगता पळयची म्हाका आयकाची हांवें जाणा जायची ही उर्बा तुवें घेवन येताना तूं ताजो काशा मनीस जाताय तूं ताजी काशा मनीस जाताय देखून गुंपाली गोविंदा सगळे जातात काशा पुरा जाण जायनात वय की न्ही हां क्रिस्तांव लोक मस्त आसा न्ही गे तो कोणा कोणाक काशा आसा धर्माक काशा आसा कोणी विगाराक काशा आसा तो पाद्र्याक गेलो गी अबा 5 वर्सां बरें जालें आनी कोण येता गी असले प्रखांत घेवन आसा संवसारान आमकां दिगंत आसा गी आतां मैजे कितें सांगता पळया मुखार आमी आयकुया ती वास 8 पर्यंत वास देव अशें म्हणटाना मैजेक सांगतना मैजे वचून कितें म्हणटा पळया सर लोकांना सांगाता जाप दिवन म्हणलें हां जे कितें सर्वेस्परान सांगला ते आमी करतले हांव न्ही तेज्या वयरसान वास पयलें मैजेक सांगता 14 वास तुमी म्हाका एक याजकाचे राज हां आनी पवित्र राष्ट्र जातल्यात केदाळा आयकाल्यार वय मो चीत दिवन आयकतना काशा परजा मात न्ही ही याजकाचे राष्ट्र जातल्यात पवित्र राष्ट्र जातल्यात मैजे सकला देवलो हां आनी मैजे लोकां सांगलें सरस्परा देवानी एग्रीमेंट मैजेक सांगलें अशा पर आसा काशा जाय जाल्यार म्हणून मैजे सकला देंवता मैजे सकला देवलो आनी लोकांच्या मलगड्यांक ताणें आपयलें पयलें कोणाक आपयलें मलगड्यांक आपयलें शिकोणदारांक शिकोण दितेल्यांक सभेन ते चलोन व्हरतल्या मलगड्यांक पयलें आपयता आनी सांगता सर्वेस्परान फरमायले प्रमाणे ताणें ही सर्व उतरां तांकां सांगली पुरा सांगलें देवान कितें सांगलें तें पुरा पयलें आयकाजे मागीर पाळीजे तुमी काशा जातल्यात हें पुरा सांगलें सर लोकांक सांगाता जाप दिवन म्हळें सर्व लोकांन सांगाता जाप दिवन म्हळें जे कितें सर्वेस्परान सांगला जें कितें देवान आमकां सांगलां तें आमी करतले हांव तें आमी करतले हांव म्हणलें आतां येस म्हणलें गी म्हणून ना येस म्हणलें पूण कितलो तें पर्यंत कितले म्हयने कितले वर्सां करतले म्हूण सांगून ते विश्वास रावला म्हूण तुका आनी म्हाका बरें कळीत आसा वय मो कळीत आसा गी ना निमाणें मरण पर्यंत ती विश्वासी रावलीं गी तुमी सांगलेलें आयकाता पाळटा म्हणलें आनी आयकलें गी पाळलें गी थोड्याच वर्सां उपरांत हें देवान सांगलें आनी तांणी भास दिली आमी करतले म्हूण सांगून पुरो जाणांनी भास दिलें थोड्याच तेंपा उपरांत जेरेमिया प्रवाद्या विशयांत जेरेमिया प्रवाद्या इज्रायल पर्जे विशयांत उलयता म्हळ्यार आतां देव कितें म्हणटा जेरेमिया प्रवाद्याक वच आनी म्हज्या भुरग्यां लागीं उलय म्हणटा म्हज्या भुरग्यांक तो संदेश दी म्हणटाना जेरेमिया प्रवादी ह्याच इज्रायल पर्जे विशयांत आमी आयकतले हांव आमी करतले हांव म्हणल्यार पर्जे विशयांत जेरेमिया कितें सांगता आयका जेरेमिया चॅप्टर 6 वर्स 10 ह्याच पर्जे विशयांत तो कितें सांगता पळया आतां तांची आयकोनचें मन आसा गी आयकोनची उर्बा आसा गी पाळची उर्बा आसा गी आमी पळोवया हांव कोणा कडेन उलोवं आं म्हजे आयकोनचे खातीर कोणाक हांव बोध दिवं हांगा सरस्पर देव प्रवाद्याक म्हणटा वस आनी इज्रायल पर्जे कडेन उलय म्हणटाना प्रवादी कितें म्हणटा हांव कोणा कडेन उलोवं तुजो संदेश हांवें कोणाक दिवं पळया तांचे कान बेसुन्नत आसात तांचे कान बेसुन्नत आसात तांच्यान चीत दिवंक जायना तांच्यान चीत दिवंक जायना पळया सर्वेस्पराचे उतार तांकां केबडायेची एक वस्तू जाल्या कितें जाला आतां तांकां कान दिवंक नाका आतां तांकां चीत दिवंक नाका देवरा वाक्यವನ್ನು ಆಲಿಸುವ ಆನಂದ ಇಲ್ಲ ಅದು ಹೋಯಿತು म्हणटात कन्नडांत आयकोनची उर्बा ना संतोष ना कान चीत दिनात कित्याक म्हळ्यार कानांत आतां मस्त भरला हें मात्र न्हय तुमी चिंता खंय म्हणे आमकां ही परिस्थिती जायत गी आयकोन आयकोन मुखार न्ही गे आयकोन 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 आतां आयकोंक जायना आतां चीत दिवंक जायना आयकोचें आतां म्हाका संतोष ना पळया मोगाळ बाबडीनो खाणा जेवणांत आमकां इल्लीशी न्ही गे खाणा जेवणांत कितें जाता इल्लें आमकां कंटाळो येता न्ही गे इल्लें उगबोण येता म्हणटात पळया अशें देवाच्या उतरांत उगबोण आमकां येवंक आसा गी ह्या इज्रायल पर्जे कशी उगबोण आयला पळया तांणी म्हणलें न्ही गी कसलें हें मन्ना दिसान दीस तूं तेंचो दिताय गी आमकां मन्ना खावन खावन पुरो जालें म्हणलें वय मो आतां उतार आयकोन आयकोनय तांकां पुरो जाला चित दिवं नाका ध्यान ना मन ना मुखार आमी आयकुया स्टेपान तुमी जाणात मू स्टेपानाक जेजूक साक्ष दिल्ल्या खातीर पातर मारून ताका कितें करतात जिवेशी मारतात जिवेशी मारच्या पयले अब्रामांत सुरू करना सगळी सुवार्ता तो सगळो पवित्र पुस्तक तो प्रीच करता वय मू प्रीच करतना इज्रायल पर्जे विशयान ताणें एक उतार सांगलेलें आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 7 वळ 50 आनी 1 वास
ॲक्ट चॅप्टर 7 वर्स 51 वाच. या इस्रायल परजे विशयान तो कितें सांगता पळया. तुम्ही हट्टी मनशाचे न्हू, हट्टी मोनांच्यानो, तुम्ही हट्टी मोनाचे न्हू, हट्टी मोनांच्यानो, तुमची काळजां धरून जाल्यात तुमची काळजां धरून जाल्यात आणि कान दाट जाल्यात. तुमचे कान कितें जाल्यात दाट जाल्यात. पवित्र आत्म्याक तुम्ही सदां आड रावतात. हा इस्रायल परजे विशयांत हें उलोवणें न्ही आमच्या विशयांत. तुमचे कान आतां उक्ते आसात मग. हा पळया हें केदळा जाता तुमी जाणात की. आतां जायतीं वर्सां तूं देवाचें उतर आयकोनूच आसाय. म्हणल्यार खाली आयकोन आसाय, मन बदलना, जिणी बदलना जाल्यार निमाणें काळीज कितें जाता जाणात की हें दड्डें जाता म्हणटा. मागीर कन्नड बायबलान बरें हृदयವು ಕೊಬ್ಬಿದೆ म्हणटात. हृदयವು ಕೊಬ್ಬಿದೆ. ಕೊಬ್ಬು म्हळ्यार वता सामू सरब सरब. हां आतां थोडीं जाणां आसात आयकतात आयकतात आयकतात, मन बदलना, जिणी बदलना, आयकोन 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 तांची काळजां कितें जातात दड्डीं जातात. हें देवाचें उतर म्हळ्यार कांयच तांकां फरक पडना. आनी असल्यांक निमाणें ಈ ಸುವಾರ್ತ ನಾಶನಕ್ಕೆ ದಾರಿಯಾಗುತ್ತದೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವದ ಈ ಸುವಾರ್ತೆಯು ನಿತ್ಯ ನಾಶನಕ್ಕೆ ಕಾರಣವಾಗುವುದು. तेदळ ऐकोन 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 मन बदलूनच्या बदलाक काळीज आमचें दड्डें जाल्यार ही सुवार्ता अशें जाता म्हणटा. माथेवाच्या वांजेलान जेजूनी तो उल्लेख केलो. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 13 वाच. माथेवाचो वांजेल अवस्वर 13 मुखार वाच बाय. कशें सांगता पळया जेजू. देखून हांव तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी उलयतां. पळया शिसांक एक सवाल आसतले वय मू. केदाळारी जेजूक विचारतले, सोम्या तूं वापारी न्ही कित्याक उलयताय, तूं डायरेक्ट या शिदा कित्याक उलयनाय गी म्हणून वय मू. उलोवंक एक कारण आसलें, तें कारण जेजू मुखार दवरता. आतां वाच बाय. देखून हांव तांचे लागीं ओपाऱ्यांनी उलयतां. देखून हांव तांचे लागीं वापाऱ्यांनी उलयतां. कारण कितें उलोवचें. कित्याक ते पळयतात ते पळयतात तरी तांकां दिसना, तरी तांकां दिसना. आनी ते कान दितात ते कान दितात तरी तांकां आयकना तांकां आयकना वा समजना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता. इसायाचो प्रवाद. तुम्ही परत्यान परत्यान कान दितल्यार, परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोवचें तरी ना. तुमकां समजोवचें ना. दोळे सण्ण पळयतल्यार, दोळे सण्ण उक्ते करून पळयतल्यार तूं एंड्रूच गी म्हण. हा तरी तुमकां दिसचें ना. तरी दिसचें ना. ओ एक कचऱ्याच्या डब्यांतलो उठोवन हांगा देवान ताका उबो केला म्हण तुमकां तें दिसचें ना. कारण कारण ह्या परजेचें काळीज दड्डें जाला. आयकलां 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 पूण मन बदलूं ना. देखून काळीज कितें जालां तें दड्डें जालां. आतां कांयच फरक पडना आयकून आयकून. तांचे कान जाल्यार दाट आनी दोळ्यांक पडला जंपान. कान कितें जाल्यात दाट जाल्यात म्हणटा. आनी दोळ्यांक कितें पडला म्हणटा धंपान पडला म्हणटा. म्हळ्यार देवाच्या उतरांतली सतां तुका आयकनात, या तुका दिसनात, या कानाक ती रिगानात. पळय आतां कितें जाता पळया मुखार. आतां अशेंच तूं आयकोन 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 वेताय, कांयच तुजें तें बदलावण येना, फरक येना. निमाणें कितें जाता पळया. आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 10 आनी 11 आमी आयकोवया. कसो देवसार मागीर काम करता पळया. सुवार्ते मुखांतरच देवसार तुका म्हाका कसो नासा करता पळय आमी आयकोवया ह्या विशयान. आयजाया 55 वर्स 10 आनी 11 वाच. कित्याक जसे पावस आनी बर्फ मोलपातान पडतात आनी ओंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक, भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तांतू किर्लोंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय फाटी वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बगार म्हजी खुशी पाळटा आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धडिल्लें तें सगळें करता. हाच्या पयलें फादर जेरीन सांगलां, हांगा सेवकांनी सांगलें, तुमी आयकलां. हें देवाचें उतर आसा पळया. तुवें स्विकार केला तुका बरेंपण करता की करिना करता. तुवें स्विकार करिनाय नाका म्हूण सोडताय जाल्यार कोण दिता पळया ताकाच फाटी येता आनी ताका आशिर्वाद पडटा. हाज्या पयलीं हांवें सांगलें आसा, तुमी जायतीं स्विकार करिना देखून हर एक दिसा म्हजेर देव आशिर्वाद घालता म्हणून. हांव चिंता आसा आशिर्वादाची वाट कितें म्हणून. तुमी स्विकार करना देखून म्हाकाच येवन आसा फाटी. नांगी स्विकार करा. पावस पडुल्लो बेश्टो वेता गी, चिकरा जागी चिकराना, पोळ जाता कितें जायना. आतां चिंता, बरो पावस पडटा वय मू, बरें उदक पडटा, तूं बेळें करिनाय. बेळें करिनासतना सुवात तशीच सोडल्यार कितें जाता. एक टायम आसा पडुल्लें पावसाचो उदकाचो तो उपयोग करिनाय जाल्यार त्याच जाग्यार कितें जाता कांटे आनी खुंटे उपजातात म्हणटा. ही सुवार्ता आयकोन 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 मन बदलिनाय, जिणी बदलिना जाल्यार निमाणें कांटे खुंटे म्हळ्यार तीच सुवार्ता तुजें म्हज्या नासाकी कारण जाता म्हणटा.
देखून देवाचे उतर दोन धारीची तलवार म्हणतात वैमू ಒಂದು ನಿತ್ಯ ಜೀವಕ್ಕೆ ಇನ್ನೊಂದು ನಿತ್ಯ ನಾಶನಕ್ಕೆ एक वाट एक धार तुका व्हरता ससनीक जिविताक आनी एक धार तुका व्हरता ससनाच्या ख्यास्तीक मोगाळ भावा भयण्यान आता यांचो उतार हेब्रेव बरयणार कसो बरयता पळय यांचो उतार आता हेब्रेव बरयणार कसो बरयता पळया हेब्रेवांक बरयल्या 15:6 वळ 7 आनी 8 वाच हिब्रूज चॅप्टर 6:7 आनी 8 वाचया कशें बरयता पळय हेब्रेव घाल आतां तुवें त्या पावसाचो उदकाचो आशिर्वादाचो उपयोग करिना जाल्यार ताच्या जाग्यार कशे कांटे आनी खुंटे उपजतात पळया पूण उपरांत ती भावार्थान दंडळ्ळी तसल्यांनी मौन बदलून देवा थंय परतूंक असाध्य हेब्रेवांक बरयलें पत्र 7 आनी 8 गी 7 आनी 8 वाच बया जी भूंय आपणाचेर परत्यान परत्यान पडटा जी भूंय आपणाचेर परत्यान परत्यान पडटा त्या पावसाचे उदक जिरोवन रोयतल्यांक उपकाराक पडटा ते बेळे उत्पन्न करता ती देवाचो आशीर्वाद जोडटा पूण ती भूंय कांट्यांनी सारंटे उत्पन्न करीत जाल्यार ती कित्याकच उपकारना ती वेगीच देवाचो शिरप जोडटली पळया उज्यान बसपून वेतली आता कशें हांगा पावलो बरें तो दाखलो दिता वय मू आतां पावस पडटा वय मू आमी कितें करीचे पडल्या तक्षण त्या कुठले बीं घालीचे बेळें करीचे वेळार करीचे वय मू 3 म्हयने उपरांत करता म्हणल्यार जाता गी ना त्या वेळार करीचे आतां आमी येताना आमचो नैजिलाचो पप्पा आसलो कारार आयरी मावशी आसली हांगा दोगूय जाणांगे बेसाय आसा बेसाय घरांत 4 एकरे भूंय आसा तांकां बेसाय भशेन चुलोन आसात बाये गादो पिकलो गी शेत पिकलें गी लुणेक तयार जालां गी कशें आसा बेळें कशें आसा तुमच्या गांवांत आमी आयकून जायना आमकां कांय गुंतूना त्या विशयांत ती बेसाय घरां पळया त्या वेळार आतां देवाचें उतर पावलो हांगा दाखलो दिला देवाचें उतर पडटा वय मू आशिर्वाद पडून आसा देवाचें उतर पडून आसा आयकून मन बदलून देवचाराच्या कामाक कितें तुवें पाठ केल्यार बरें ना जाल्यार हें काळीज दड्डें जाल्यार मोगाळ बाबन एक कान बेसुन्नत जाल्यार हे आयकूंक मन ना जाल्यार निमाणें ह्या सुवातेर कितें उपजातले कांटे आनी खुंटे उपजातात म्हणटा ಸಾರಿದ ಸುವಾರ್ತೆ ನಂಬಿಕೆಗೆ ಆಧಾರವಾಗಿದೆಯಾ ಅಥವಾ ನಮ್ಮ ನಾಶನಕ್ಕೆ ಆಧಾರವಾಗುತ್ತಿದೆಯಾ ಎಂದು ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವೇ ಯೋಚಿಸಿಕೊಳ್ಳಬೇಕು. दोन्ही वाट आसा. आज पळया इस्रायल परजा सुवार्त आयकूंक वेतेली वय मू प्रवाद्याली देवाची उतर आयकूंक वेतेली कशी आयकूंक वेतेली आमी इल्लेशें पळोवया. आमच्या तुमी आतां टेन्शन करनाका तुमच्या विशयांत हांव उलयना हें पुरा इस्रायल परजा विशयांत आसा. कोणा विशयांत आसा तुमी आतां खंयची बरी जायनाकात तुमकां न्ही तांणी कोणें स्विकार केल्ली तांकां जिवीत मेळ्ळें स्विकार करिना जाल्यार अरण्या नाश जालें की जावना आमकां दाखलो जावन बरें येयला आमकां न्ही दाखलो आमकांय मुखार अशें जातलें स्विकार केल्यार आशिर्वाद ना जाल्यार वाट जिविताची ना. एजेकेल प्रवादी सर्वेस्पराचें उतर परगट करता लोक कसल्या मनभावान वेतलो पळय आमी आयकोवया. एजेकेल चॅप्टर 33 वर्स 32 वास बाये. एजेकेल 33-32 आमी आयकोवया. मनशा पुता तुजो लोक ओंटी बगलेन आनी घराच्या दारा लागीं सांगाता मेळोन तुजे विशीं उलयता. कोणा विशयांत उलयतात ना ना सर्वेस्परा विशीं न्ही मुखार वासा. ती एकामेका अशें सांगतात ये आनी सर्वेस्परा तावन येता तें उतार कितें म्हूण आयक. पळया त्या लोक आतां एजेकेल प्रवाद्याक आयकूंक येता वय मू देवाचे उतर आयकूंक येता वय मू ह्यो लोक पळया आयकून सतमानच्या बदलाक घरा वचून प्रवाद्या विशयांत उलयता. कोणा विशयांत उलयता ओ कितल्या बरें उतार दिता न्ही कितल्या बरें उतार दिता. आतां तुमी सांगतात न्ही आमचे 4 भाव आसात बाबा इगर्जेंत ह्या जागांत दिल्ल्या प्रास बरें दितात उतार कितल्या बरें दितात आनी फादर जेरी ओ आमच्या गोवळ्या प्रास बरें तेच वार्ता प्रगट करतात कितल्या बरें फादर देवाचें उतार दिता. खाली आमच्या विशयांत उलयतात व्हरतू प्रवाद्या विशयांत गुणगुण करतात देखून ती कांय आयकून सत मानिनात. पळय आदल्या काळांत कसली परिस्थिती पळया. आज ताणें तशें उलयलो आज ताणें अशें आमकां देवाचें उतर दिलें आज बऱ्यांतलें बरें दिलें आज दिल्लें इल्लेशें सामान तशें सांगून जो आसलें आमच्या विशयांत गुणगुण करचें घरा बसून. हांगा लोक पळय प्रवाद्या विशयांतच उलयता खंय वण्टीच्या आड रावून घरा रावून आनी खंय रावून. हांगा तुमी म्हाका दिसता टॉयलेटांत वचून बेसमेंटांत वचून जेवताना एंड्रूचें उतर आयकलें गो गुणगुण गुणगुण हांगा जाला जावन आसा हें जातलें कोणाची कामां ही
ताका कोण आड रावना पळय तो ताजे ते रावनच कामां करतलो. ताका कोण आड रावला पळय मोगाळ भावबडीनो तो शिकोणदारा विशयांत उलयना, शिकवणे विशयांत आयकून तो काळजांत आपल्याला रोंबोवन घेता. हांगा देवच म्हणटा तो लोक येतलो पूण तो तुजे विशीं उलयतलो, तुवें उलयलें कांय तांकां फरक पडचें ना म्हणटा. आमी अशें जावं नजो. मुखार ऐका कितें म्हणटा. लोक एके सभेक येता तशे ती तुजेशी येतली. लोक एका सभेक कशें आतां इगर्जेक वेतात तुमी, खंय एक जात्रो आसा थंय वेता, त्याच प्रमाणे ती येतली. ती तुजे मुखार बसतली, तुजे मुखार बसतली आनी तुजी उतरां आयकतली. पाद्र्याबान सांगला न्ही की थोडी अशीं पळयतात की 1.5 वरां हाला ना कोण मात भितर मोहन खंय आसा कोणाक वता, बंडू खंय गेला कोणाक वता रुंडा मारूंक. पळयतना अशेंत पळयतात हो इतले बरें ग्रासून आसात म्हणून. देवच म्हणटा तुजे मुखार येतली, बरें करून बसतली, बसतली आनी तुजी उतरां आयकतली. पूण तांकां पाळो दिवन ती चलची नात. पळय न्ही आयकतली, बरें आयकतली. वय वय प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया, आमेन आमेन पुरो करतली. पूण त्या उतरांक ती पाळो दिवची नात. कित्याक तांच्या वंडाचेर आसात फोटी आनी अन्यायाच्या फायद्याचेर तेवून आसा तांचे काळीज. असल्याक आयकना म्हणटा. अन्याय आसा, फोटी आसा, अधर्म आसा, तांच्या काळजांत देवाचे उतार रिगाना म्हणटा. देवाचे उतार कितें कारण आसा कित्याक देवाचे उतार आयकनात, कित्याक सत मानिनात म्हणल्यार अन्याय अधर्म फोटी आसतना पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका काम करिना. कपटपण आसा थंय पवित्र आत्मा वावर करिना. मोगाळ भाव भयणानो, सारकें आयकाचें, आमी चीत दिवन आयकाचें, बरें बरें आमी आयकाचें. येतात येतात म्हणटा देवच म्हणटा येतात. ती एका सभेक आयिल्ल्या बरी आसात, सभेक आयिल्ल्या बरी येतात पूण देवाक मेळोंक येनात म्हणटा. देवाक मेळच्या त्या भिरांतीन, त्या मोगान, त्या अत्रेगान येनात म्हणटा देव. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो, पावलू एपेसांतल्या गांवांत सुवार्ता परगट करूंक वेता वय मू. एपेसांतल्या गांवांत सुवार्ता परगट करूंक वेताना थंयचो लोक ताका खंयच्या रितीन आयकता, कशें ताका स्वागत करता पळया. त्या काळाचो लोक कसो आसतलो म्हण आमी इल्लेशें पळोवया. धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 17 19 पर्यंत वाच बाय. ॲक्ट चॅप्टर 17 19 to 21 वाच. देखून तांणी ताका आरे येवपागाच्या सभे उजेर व्हेलो. सभे उजेर व्हेलो आनी म्हळें तूं शिकयताय ती शिकोवन कसली म्हूण आमकां विवर दिवन सांगची. तूं शिकयताय ती शिकोवन कसली म्हण आमकां इल्लो विवर दिवन सांगताय गी. आमकां नवल शो दिसता तसल्यो संगती. नवल म्हळ्यार नोवेल न्ही, नव्यो आमकां इल्ल्यो नव्यो संगती म्हणजे येदोळ पर्यंत तेणी आयकूंक ना. नवें आतां थोडो लोक तुमकां कळीत आसा न्ही गी. आतां आमी सांगता बाबा विजयान हाज्या पयलें सांगलां, ब्रदर विक्रमानय सांगलां. जुवांचो वांजेला अवस्वर 6 ओळ 7 आनी 3 म्हणटाना तुमी अशें उक्तें करूंक येतात. मागीर नाका बाबा आसा न्ही, कितल्या फावटी आयकलां न्ही, नाका न्ही गी, जाता की जायना. आमकां गोत्त आसा वय मू, गोत्त आसतलें आमकां नाका. थोड्या फावटी म्हाकाय सांगिल्लें आसा आज तुजी उतरां पुरो नवीं नवीनच आसलीं, पोरणी उतरां कित तुवें काडूं न्हय. बायबलान काही नवीं आनी पोरणी उतरां आसात गी. आयची पुरो उतरां तुजी नवीं नवीनच आसलीं खंय, पयलीं एक्की फावटी काडूं नात खंय, तर पळय पोरणी आहात गी देवा बायबलांत. म्हाका काय तशें बघाना. ब्रदर विजयान एक फावटी सांगलां आमकां एक उतार तुवें 100 फावटी काडलाय जावंक पुरो, 100 फावटी आयकलाय जावंक पुरो, वाचलाय जावंक पुरो, पूण पळयत आत्मान काम करूं ना. 100 फावटी तें काम करूंक पुरो म्हणलां. तें पोरणे न्हय, तें सदांच नवें आनी जिवीत भरोवन तातूंत वमतात. हांगा पावलू कितें म्हणटात, आमी येदोळ पर्यंत आयकनातलें तूं उलयता आसाय, उलय उलय, आमकां नवें बगता, उलय उलय म्हणटात. तुमी जाणात लॉकडावना वेळार हांगा कितें जाल्लें गी म्हण तुमकां कळीत आसा वय मू. थोडो तेंप हांगा सुवार्ता बंद आसलें वय मू. बंद आसल्या खातीर गल्पांत आसलेल्या एका भावान फादर जेरीक तांकां विचारिल्लें पुरा कडेन झूम आनी तशें अशें म्हण सुवार्ता परगट जावन आसा, तुमी कित्याक बंद केल्या, तुमी कित्याक परगट करनात म्हणटाना पाद्र्याबान त्या भावाक दिल्ली जाप, बाबा येदोळ पर्यंत आयकल्लें खंय गेलां. ताका बेजार जाली आनी सगळें कुटुंब ताच्या मुखार येवचें हांगा बंद केलें तांणी. कित्याक म्हळ्यार नवें आयकूंक जायची, नवें आयकूंक जायची. पोरणे हे पळय भावार्थ ह्यो पळय पोरणो जाला, सत हे पळय पोरणें जाला, नवें आयकूंक जायची. हाज्या पयलें बाबा रिक्सान आनी एका शिकवण्यान सांगलें हांवें आयकलां, तुमी आयकलां. जायतो लोक ही सभा सोडून गेलो खंय, कित्याक उगडापणा वयच्यान तांकां आयकूंक जायची खंय. कितें आयकूंक जायची,
वय वाचपा बरा पोरणी जाली आतां जेजू पोरनो जाला रिव्हलेशन काय म्हणजे उगडापण आसा की उगडापणाची शिकवण आयकूंक जाय तो लोक सभा सोडून गेलो म्हटल्यार हें सत जावन आसा कितें आमी पयलें आयकलां पळयात तो भावार्थ जर आमकां जिवंक नाका नवें नवें आयकोवचें ह्या कानांत नवें नवें सोडचें ह्या कानांत हांगा पावलूक तशेंच म्हणटा तुवें उलोवचें नवेंशें दिसता आमकां इल्लें पयलीं आयकल्ल्या बरें दिसता हें आमकां आयकूंक जाय कित्याक म्हळ्यार त्या लोकांची संवयच कितें जाणात गी मुखार आयका वाचून देखून हांचो अर्थ कितें म्हण जाणा जावंक आमी सोदता अर्थ जाणा जाय तांकां खाली अर्थ जाणा जायची भावार्थ नाका आतेनेसो आनी थंयसर भोंवून आयिल्लो परगावी लोक असल्या नव्या नव्या संगती विशयान खबर सांगून वा आयकून आपलो वेळ पासार करतलो खंयच्याच वेळ पासार करतलो नवे नवी संगती आयकोवचे आनी एकल्याक सांगून सोडचें जालें तितलेंच आयकून भावार्थांत जियोवचें नांच ना देखून तुका न्ही म्हाका ही संवय आसूंक न्हू आज नवें कांय आसा गी नवें नवें आयकाची ही संवय न्हय कितें आमी पयलें आयकलां पळया तें आयकून आमी भावार्थांत जियोवचें मोगाळ भाव भयणीनो नवें नवें कितें देवाचें उतर पुरा नवेंच उगडापणी नवें उत्पत्ती नवें आनी मोदें किर्तन आसा तें नवेंच कांय पोरनें ना हर एक दीस नवें आनी जिवें म्हणटा देवाचो विश्वासी मोग आनी ताचें उतर आयकून हांगे तुमी देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक तें खरें पाजल्या दोन धारीच्या तालवारी बरी खंय सगळ्यात भितर विकता काळीज मोन अत्रेग पुरा परकिता खंय पुरा परकिता कांयच बाकी दवरना नवें नवें आयकूंक जायची देखून आनी टायप आसा लोक एजेकेल प्रवाद्याक आयकूंक वेतलो तो कसो आयकतलो आमी पळोवया एजेकेलाचो बूक अवस्वर 14 वळी 1 ते 3 आमी आयकुया आनी टायप आसा लोक एजेकेल प्रवाद्याक कसो आयकूंक वेता पळया आयकतना कसली मनस्थिती मनोभाव तांचो आसा आमी पळोवया एजेकेल चॅप्टर 1 वर्स 14 1 to 3 वाच बाय इस्रायलाचे थोडे मालगडे मुजेशी आयले पळया थोडे मालगडे येतले प्रवाद्याचो देवाचे उतर आयकूंक आनी मुजे मुखार बसले आतां तुमी कशे बसल्या तशें बसले तेन्ना सरेस्पराचे उतार म्हाका पावले देवाचे उतार पावले मनशा पुता ह्या मनशांनी मुर्तींक आपल्या काळजान जागो दिला आनी आपल्या पातकाचे कारण आपल्या दोळे मुखार दवरला तांणी मुजे कडेन सलाह विचारूंक हांव तांकां कशें दिवं देखून तांचे कडेन उलय आनी तांकां सांग सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा इस्रायलाच्या घराण्यांतलो कोणीय एक मनीस मुर्तींक आपल्या काळजान जागो दिवन आनी आपल्या पातकाचें कारण आपल्या दोळ्या मुखार दवरून एका प्रवाद्याशी येत जाल्यार आपल्या जायत्या मुर्ती सवे येतल्या त्या मनशाक हांव सरेस्पर फावती जाप दितलो पळया मोगाळ बाबा हांगा मुर्ती म्हळ्यार आतां आमचे भितर राग द्वेश हागे जिद्द हे परां घेवन आमी बसतना आमकां देवाची वळख जायना म्हणटा प्रवाद्याक कळटा ताका पळयतात म्हणजे सक्तेन बसलो लोक कसो म्हणटा ताका प्रवाद्याक कळीत आसा हांचे भितर मुर्ती आसात हांची काळजां समानांत मनां समानांत कानांचे आयकूंक तयार नात हांव हांकां संदेश दिना दिल्यार ती स्विकार करिनात बाबा जिल्सनान एक फावटी म्हाका सांगिल्लें तो केरळा थंय कोणी ब्रदर की याद जाका सांगता तो ल्हान भुरग्या प्रयत्न सुवार्थेंत आसा तो सुवार्ता प्रगट करूंक वेताना सुमार 20,000 लोक आसलो खंय त्या दीस आनी एक पाद्र्याब ह्या जाकच देवाचे उदार दिवन आसलो तो मळयाळी नांव सांगलें तें नांव आमकां आतां येना सांगूंक व्हडली व्हडली लांब आसतात ताणें ह्या लोकांन आयकूनची रीत पळोवन बायबल बंद कर सीदा अर्द्यारच तो गेल्लो खंय ह्या लोकांक हांव सुवार्ता दिना म्हणून अर्द्यारच म्हळ्यार कोणाक आयकूनचें मन ना उर्बा ना ती आशा ना म्हण ताका कळीत जाताच बायबल बंद करून तो सीदा गेल्लो खंय हांगा हे दोळयतली परिस्थिती येवं ना न्ही गे मुखार येतली तुमी आयकूंक कुशी व्हरना जाल्यार आमी बंद घालपाचें बरें न्ही गे आयकूंक जाय गी कोणाक आयकूंक जाय ती उर्बा ती आशा ती मना नितळ मोगाळ भाव भयणीनो कोणाचेर राग द्वेश जिद्द किंचित आसता रे सगळें सांडून सोडून आमी नितळ मनान येताना देवाचो संदेश तुज्या आनी म्हज्या कानांत पडटा आनी तो संदेश भावार्थ जावन परिवर्तन जाता काळजांत आनी जिवीत जोडूंक तुका आनी म्हाका आदाराची वाट जाता मोगाळ भाव भयणीनो आमी कशें आयकाची गी म्हणल्यार देवाचें जर कशें आयकाची गी म्हणल्यार तुमी राहाब नांवाची एक वेश्येक आयकला वय मू आयकला मू राहाब म्हणून आनी मोयजेचे मनीस ह्या देशांत खबर काडूंक वेतात वय मू खबर काडूंक वेताना मोगाळ भावा भयण्यानो
तिच्या विशयी आमी एक चूर आयकुया. जोशुआचो बूक वर्सवर 2 वळ 10 आनी 11 वाच बाय. जोशुआ चॅप्टर 2 वर्स 6 वर्स 2 10 आनी 11 वाच. वर्सवर 10 आनी 11 वळ वाच. कित्याक तुम्ही इजिप्तांतले भायर सरल्यात तेन्ना सरेस्परान तुमचे मुखार तांबड्या दर्याचे उदक सुकयले आनी जॉर्दनाचे पलतडी अमोरीतांच्या दोगा रायांक सियोनाक आनी ओगाक तुम्ही कितें केलें म्हूण आमी आयकलां. तुम्ही तांचो सत्यानाश केलो. हे आयकून आमचे काळीज कडून गेले आनी तुमकां लागून आमच्या मदल्या हर एकल्यांचे दैर चुकलें. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव तो देव वयर सरगार आनी देव सकला पृथ्वेर. पळया आतां पळया इस्रायल परजेन कितें देवान प्रवाद्या मुखांतर अजपां विस्मितां अद्भुतां केलीं दोळ्यांनी पळयल्लें वय मू. दोळ्यांनी पळयलां ताचो अनुभवय जोडला आदारी जोडला. पूण राहाब नांवाची वेश्या हिणें दोळ्यांनी पळोवंक ना. देवान हिच्या खातीर कांय अद्भुताय करूं नात. पूण खाली कानांनी आयकून तो देव कितलो पदवेदार शक्तिवंत म्हूण तिणें मानून घेतला. पळय खाली आयकून. बायबल कोर्स करना या आनी खंय वचोन कांय न्ही. पळया देवान तितली विस्मित अद्भुतां केल्ली परजेन दोळ्यांनी पळयल्ली वय मू. तो अनुभव जोडलो वय मू. त्या परजेक तितलो विश्वास ना देवाचेर. पूण खंयी एका आनी एका गांवांत बसून कशें आयकला जावंक पुरो तिणें. त्या देवान कशें तुमच्या दुस्मानाक नाश केला, दुस्मानाक खालतें केलां आनी तो देव कितेंय करूंक शकता. आमची एक भिरांत तिच्या काळजांत कशी उपजाला पळया. आज देवाच्यो तर ह्या प्रमाणे त्या वेश्ये बरी आमी आयकाची. आयकून त्या देवाची पदवी कितें सकत कितें तो कितें करूंक शकता म्हण तुका म्हाका कळीत जायचें मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी ह्या खातीर मागीर ती एक उपकार मागता न्ही म्हज्या आवय बापायक म्हज्या कुटुंबाक बाचाव कर म्हणटा. बाचाव जाता की जायना. बाचाव जाता की जायना. पळया थंय झूज जाता दुस्मानाक नाश करूंक वेताना जोशुआ आनी मुखेली कितें म्हणटात पळया आमी आयकुया. जोशुआचो बूक वर्सवर 6 22 ते 25 वरेक आमी आयकुया. जोशुआ नंबर 6 चॅप्टर 6 वर्स 20 to 25 वाच. तिने आयकल्या त्या आयकून कशी ती भावार्थांत भरला आनी देवाचेर पातयणी दवरला. त्या पातयणेचो भावार्थाचो फळ पळय आयकल्ल्याचो. जोशुआन देशा विशयी खबर काडूंक गेल्ल्या त्या दोगा मनशांक म्हळें वेश्येच्या घरा वचा आनी तुमी सोबत घेवन तिका बसयल्ल्या प्रमाणे त्या स्त्रियेक आनी तिच्या सैऱ्या दैरा सवय भायर हाडा. तरणाटे भितर सरले आनी राहाबाक तिच्या आवय बापाय सवय तिच्या भावा आनी सर्व सैऱ्या दैऱ्या सवय भायर हाडली. तांणी तिचे सगळे कुटुंब भायर हाडले आनी तांकां इस्रायलाच्या शिबिरा भायर आसलेल्या एका जाग्याक व्हेली. पुरो 25 पर्यंत तुमी घरा वचून वाचा. पळया तिणें आयकून देवाची सकत कितें पदवी कितें म्हूण कळीत जाल्ल्याक तिका रक्षण मेळ्ळें की मेळोना. तिका तिच्या सगळ्या कुटुंबाक कशी बाचाबी मेळ्ळी पळया. दुस्मानाक तेणी पुरो नाश केलें पूण हें कुटुंब तांणी सोडलें. कित्याक तें देवाक आयकल्लें कुटुंब. उपरांत ते सांगता तो जोशुआ ताका सांगता तुजी कुटुंबांची कोण आसात पळया थंय न्हय तुज्या घरा तांणी येजें म्हणटा. कित्याक देवाक आयकल्लें घर तें घर नाश जायना म्हणच्या खातीर. देवाक आयकल्लें घर केन्नाय नाश जायना. देवाक आयकून ताचे पदवी सकत कळीत जालें कुटुंब केन्नाय नाश जायना. कितेंय संवसारांत येवं दी तें बाचाव जातलें म्हणच्याक एक साक्ष. आमी कशें आयकाची. आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 2 to 5 आमी कशें आयकूंक घेवची. आमी आयकाची कशें आनी कित्याक आयकाचें पळया. आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 2 to 5 आमी आयकुया. अंतिम दिसांनी अशें घडटलें. सर्वेस्वराच्या मंदिराचो पर्वत अत्युन्नत पर्वत कसो स्थापीत जातलो आनी सगळ्या दोंगरा वयर उंच उबारलेलो आसतलो. सगळी राष्ट्रां ताचेशी वळोन येतली. सगळी राष्ट्रां ताचेशी वळोन येताली. जायत्यो परजा ताचेशी येवन म्हणटल्यो. जायत्यो परजा ताचेशी येवन अशें म्हणटल्यो येया सर्वेस्वराच्या पर्वतार सोडोया. पाद्र्याबानी म्हणला न्ही की येया रे येया धांवन येया सगळी येया आसन येया नासन येया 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 रे. ह्या खातीर आमी येयची. येया म्हणून आपोवन हाडीची. तुवें उर्बेन येयची महात्मे आनी एकल्याक यो भावा यो भयणी आमी सौम्यांक मेळोवंक या म्हण आपोवन हाडीची म्हणून आयकोनची उर्बा पळया. आनी कित्याक येयची मुखार वास. जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया. मंदिराक आमी या. तो आपलो वाटो आमकां शिकयतलो. ಆತನ ಮಾರ್ಗಗಳನ್ನು ಆತನು ನಮಗೆ ಬೋಧಿಸುವನು. आमी ह्या खातीर येयची. आमची वाट कितें आसा सोडीची ताजी वाट जाणा जावंक आमी येयची.
आनी मुखार आणि आम्ही ताच्या वाटांनी चलोवंक पावतले ನಾವು ಆತನ ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವ कित्याक ताज्या वाटेंत आसा सत जिवीत सुडका भलायकी आशिर्वाद ताज्या वाटेर आसा ह्या खातीर आमी हेजे म्हणटा देवाच्या पांयां तळा आनी मुखार कित्याक सियोनांतावन धर्मशास्त्र भायर सरतले आणि जेरुसलेमांतावन सर्वेस्पराचे उतार राष्ट्रामध्ये तो न्याय करतलो आणि जायत्या परजांक नीत करून दितलो ती आपलो तालवारी मोडून नांगोर करतली आणि आपले बळे मोडून कोयत्यो करतली परिवर्तन आसा गी ना तालवाराली कितें जाली कोयती जाली परिवर्तन आयकल्या उपरांत परिवर्तन संदेश आयकल्या उपरांत बदलावण कितें आमी घेवन आयले आनी तेंचे तशेंच आमी फाटी वयचे न्हय व्हडलो अहंकारान आयलाय कालतो बळो जावन कोयती जावन वयचे येताना तालवार जावन आयलाय फाटी वयतना कितें जायची तांची कोयती बदलावण परिवर्तन या जेरेमिया चॅप्टर 22 वर्स 20 आनी 21 वाच तो देव केदाळा पुरा टायमार देव आमच्या लागीं उलयना म्हणटा पुरा वेळार उलयना म्हणटा केदाळा उलयता आमी आयकोवया जेरेमिया 22 वर्स 20 आनी 21 वाच निमाणे जेरुसलेमा लेबोनानाचेर वयर चड आनी बोब मार भाशणांत तुजो ताळो उबार ताळो आबारी मातावन बोब मार आबारी मातावन बोब मार कित्याक तुजे सगळ्या प्रेमीचो नाच जाला तूं सुखांत आसलें तेन्ना हांव तुजे कडेन उलयलो देव केदाळा उलयता तुज्या लागीं म्हज्या लागीं सारकें चिंत दिया तूं सुखांत आसाय बरी भलायकी आसा घरदार बरें आसा कुटांब बरें आसा त्या वेळार देव तुका मेळोवंक आनी उलोवंक येता तूं सुखांत आसाय म्हूण देवाक त्या वेळार सोडी नाका तूं सुखांत आसतना देवा सांगात आसाय जाल्यार तुजेर कश्ट येवंक देव तें सूख शांत समाधान एका न्हंये बरी तें वाळूनच आसतलें तें केन्नाय काबार जायना तुज्या पिडे वेळार कश्टा वेळार मरणा वेळार देव उलोवंक येना बरो आसतना येता म्हणटा बरो आसतना तुवें कितें करचें ताचो स्वागत करचें तूं बरो आनी बरेंच आसतलें तुजें कुटांब तुजें घराणें बरेंच आसतलें देवाक लागीं जावन आसतलें आनी देंवचाराची कामां देवूच नाश करतलो हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका फावो करून दी म्हूण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.